देवाचे उजो ध्यानयाल म्हणा। सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येसाय। मोगाल भाव भयणीनो, एक तरणाटो अशें म्हणटालो, म्हजो शेजारी खूब ग्रेस्त, ताचें घर व्हडलें, ताचे लागी सगळें आसा, आनी हांव गरीब, म्हजे आवय बापायन लागीं म्हाका दिवंक चडशें कांयच ना। कॉलेजीक पासून म्हाका बसीन वयचें पडटा, पूण हांव खुशाल, म्हजो आवय बापूय म्हजो जायतो मोग करतात। हांव वेळार घरा पावना तेन्ना तांकां हुस्को जाता, दुसऱ्यांक पळयतच हांवूय ग्रेस्त आसचो म्हाका दिसता खरें, पूण म्हज्या कुटुंबांत हांव खुशाल आसा। जायते फावटी आमी आयकलां, तशेंच आमी शिकल्यां, एक कुटुंब जावन आसा बुन्याद समाजाची। समाज बरो जातलो जाल्यार एक कुटुंब बरो आसूंक जाय। बरो कुटुंब म्हटल्यार बरे येवजण्यो जियेता, कायद्या प्रमाणे चलता, बऱ्या गुणा आनी शेगुणान आपणायता। जें कुटुंब दुसऱ्यांचें चिंता आनी दुसऱ्यांच्या बरेपणा पासत आपलें जिवीत ओरपिता, असल्या आमचें कुटुंब जालें जाल्यार आख्खो समाजूय ह्या बऱ्या कुटुंबाच्या कार्याक लागून बदलतलो। सामयलाच्या पयल्या पुस्तका वेल्या वाचपांत आमी पळयता, आनान देवा लागीं भुरगो मागून घेतलो आनी ताका नांव सामयल दिलें। एका वर्सा उपरांत तिचो घोव एल्काना आपल्या कुटुंबा बरोबर आपली आंगवण पाळूंक नव्यान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत गेलो, पूण आनान आपले दीस भरल्या उपरांत मागलोले ते परमोने आपल्याक मेळ्ळें देखून आपल्या पुताक सामयलाक सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सेवेक पेटयलो। आयच्या शुभ वर्तमानांत तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां घालतो रावलो, हीं उतरां आमकां मेळटात। दुसऱ्या उतरांनी ताणें देवाची आज्ञा सांबाळल्यो। आयज आमी करता परब पवित्र कुटुंबाची। जेजू, मारिया आनी जुजे हे कुटुंबा वरवीं नियाल करची गरज आसा। सिराकाच्या पुस्तकांत अशें म्हटलेलें आसा, भुरग्यांनो तुमी आवय बापायक मान दियात। आवय बापायक मान दिल्यार तुमकां मेळटा देवाचो आशिर्वाद आनी शांती। हे पुरी देव आमकां बसायता एका बऱ्या कुटुंबांत, जेन्ना पूत धुवो आपल्या आवय बापायक मानान आनी रेस्पेतान लेखतात, त्या घराब्यान मोग मोयपास उपजता। बाग्यांत पावलून म्हटलेलीं उतरां आमच्या मनांत गळूया। आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक बरी बुद्द दियात, बऱ्या उतरांनी आनी मानसुकायेन तांकां शिकोयात, तांकां बऱ्या मार्गार घालात। म्हणटोच दोगांय सवें एक जबाबदारी आसा। भुरगें कशें वाडटा, प्रेरणा घेता, ताचेर कोणाचो प्रभाव पडटा, हें सगळें म्हत्वाचें जावन आसा। मोगाला जेजू, तूं नाजारेत कुटुंबांत जल्मलो, वाडलो आनी कार्तिकायेन आपलें जिवीत जियेलो। जेजू, तुज्या कुटुंबा सारकें आमचें कुटुंब कर। आमी आवय बापायनी मारिया आनी जुजेची देख घेवन आमचें कुटुंब मोगाचें, सोसणीकायेचें, समजीकायेचें, दयालायेन भरलोलें पवित्र कुटुंब जावंक तूं आमचे शीं राव। जेजू, म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर आयकलें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसोर, कुशल राव, बरवाच्यान राव।